सेशन. सो एज ए एम.एल.ए. म्हणून तुमचें कितें म्हणणें आसा? तुमी पळयलां आसतलें लास्ट असेंब्ली सेशन आशिल्लें तेन्ना बरें लांब आशिल्लें आनी आमकां ऑपोजिशन म्हूण टायम मेळ्ळो सगळे हिशोब काडपाक एंड टू फ्लोर द गव्हर्मेंट. म्हाका दिसता ती असेंब्ली सेशनाक फकत आमी न्ही, रुलींग आमदार आशिल्ले पासून ते बोवाळ करपाक लागले तेंचें काम जायनात, फायल पास जायना आनी डेवलपमेंट जायना म्हूण. म्हाका दिसता ते आमी सरकाराक फ्लोर केलो तो ते भिवून आसून ते आतां 2 दिसाचे कटेल केले. आतां हांव चिंतालो 4 दिसांक कोतले म्हूण, म्हाका दुबाव आशिल्लो, म्हण आतां शॉक कितें ते 2 दीस. आनी कित्याक शॉक म्हणटा, हे न्यू सेशन ऑफ द न्यू इयर वीच हॅज टू बी एड्रेस्ड बाय द गव्हर्नर आनी पयलो दिसाक गव्हर्नर उलयतलो आनी दुसरे दिसा आमकां कितलो टायम मेळटलो, आमी 40 आमदार म्हणल्यार -1 हू इज द स्पिकर 39 कोण खूंय उलयतलो, टायम खूंय मेळटलो आमकां आनी मागीर सरकाराचें बिजनसूय आसतलें. सो हें सगळें पळोवन ते दॅट 1 डे इज नॉट सफिशियंट. आय थिंक दीस इज कावर्डायज. ते भिले and I think the government doesn't want to face the legislators. I don't want to use the word unconstitutional, but this is not democratic. So I think that what the government is doing is setting a bad precedent. You just don't have to have 1 day session, 2 day session, attendance mark करपाक, दाखोवपाक की आमी केलें म्हूण एक सेशन. आनी पळय जाल्यार आमकां एक हें दिलें, समन्स दिलें तेन्ना बुलेटीन आसा तें, एक दिसा सगळे डिपार्टमेंटाचे आमी प्रश्न घालपाचे. आमकां फकत 3 स्टार्ट क्वेश्चन्स आनी 15 अनस्टार्ट क्वेश्चन मेळटात पर डे. आतां सगळे डिपार्टमेंटान आमचे कितकोन मेळटले, खंयचे घालपाचे आनी आमकां कितकोन आतां सिलेक्शन करूंक पडटलें, कित्याक एवरी डिपार्टमेंट फॉर अस इम्पॉर्टंट. सो एवरी इश्यू अरायझींग इन डिफरंट डिपार्टमेंट इज इम्पॉर्टंट. सो हाव डू वी टेक सो मेनी डिपार्टमेंट्स विथ 3 questions start and 15 unstart? That's not. So it's not justice. So and I don't think that this is healthy in a democratic setup. As per the constitution, is there any provision to conduct the assembly session for 2 days? Now, the constitutional requirement is every 6 months there has to be a session. But there is nothing about the duration of a session. The duration can be 1 day, can be 10 days, 20 days. That is not written in the constitution. So we cannot even go to court demanding it should be this number of days and it should not be that number of days. It can't be that.